ब्रेस्तारा सकाळ फुडें पणजे पर्वरे मेगा ट्रॅफिक जॅम। पर्वरे सावन मेर्शे जंक्शना मेरेन सकाळी 8:30-9 सावन 4 वरां गाड्यांच्यो लायनी बेती फेरयेन येतले म्हळ्यार थंयूय ट्रॅफिक तुंबले। कामाधंद्याक वताल्यांचे हाल सिटी बसी बस स्टँडार आडकल्यो। तिसऱ्या मांडवी पुलाक घालूंक हाडिल्ल्या स्लॅबाचो ट्रक बंद पडिल्ल्यान ट्रॅफिक ब्लॉकेट जाली। निमाणे गाडयो एकाच पुलावेल्यान सोडच्यो पडल्यो। पणजे पर्वरे सकाळी सांजे हे चित्र तशें पळोवंक गेल्यार सदचेच, मात ब्रेस्तारा मातशें चडूच बदले। पर्वरे ओ कोकेरो सावन मेर्शे जंक्शना मेरेन मेगा ट्रॅफिक ब्लॉक। सकाळी कामा धंद्याक पावपाच्या वेळार गाड्यांच्यो अश्यो लायनी मांडवी वेल्या तिसऱ्या पुलाचे काम कितलो तेपूच जाले चल्ला। ब्रेस्तारा पुलाक स्लॅब घालपाक घेवन आयिल्लो ट्रक खंय बंद पडलो आनी लोकांचे दीस सुरू जावचे पयलींच हुमकळे सुरू। पणजे शारांतल्यो सिटी बसी सुद्दां आडकून उरल्यो। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। आता पळोवया गोंयच्या कांय सरभोंवतणीच्यो खबरो। 15 मार्चाक जागतीक ग्राहक अधिकार दीस। पणजे नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याची खासा कार्यावळ जाली। कार्डाचेर 2 LPG सिलिंडर आशिल्ल्यांनी एक 14 किलोचो जाल्यार दुसरो खंय 5 किलोचो सिलिंडर घेवचो। डिपार्टमेंट फक्त रेशनाचें काम करता की रेशन शॉपूच चलयता, पण म्हाका दिसता ह्या सिटीजन चार्टर छापले उपरांत अशे लोकांक माहिती मेळटली की सिव्हिल सप्लायजा बरोबर कन्झ्युमर अफेअर्स हे महत्वाचे विभाग जो आसा डिपार्टमेंटाचो, त्याच बरोबर कन्झ्युमर कोर्ट नॉर्थ आनी साउथ तशेंच आमचे स्टेट कमिशन ती सगळी माहिती ह्या सिटीजन चार्टरान दिल्लेली आसा आनी ग्राहकाचे हक। So I think that department has taken the lead, and I'm sure other departments should follow by launching their citizen charter. आम्ही सगळे डिपार्टमेंटाक चिट्यो बरयल्यो गोवा कॅनाच्या वतीन की सिटीजन चार्टर छापचे म्हणून। सम डिपार्टमेंट रोड टू अस, यू कॅन विजिट द वेबसाइट। जे वेळाचेर आमकां जेन्ना नाडटात तशें रोलंड मार्टिनान एक व्यवस्थीत उदाहरण आमच्या सगळ्यांच्या मुखार दिल्लें आसा, पैशांच्या संदर्भात दिल्लें आसा। असो प्रत्येकाक अनुभव देता, पूण अनुभवांतल्यान हे शिकप आसता। पूण कितले गोंयकार कोण कितले गिरायक ते शिकतात हो प्रश्न चिन्ह आसा। एकदा चूक आमी केली ती परत परत जर आमी चूक जर केली जाल्यार आमी चुकाचेर चुको करून रावतले आनी आमी जो आज हो म्हत्वाचे दीस अशे आमी साजरे करतात ताका महत्व आसतलें काय कितें। 8 मार्चाक गुढीपाडव्याच्या दिसा गोवा स्टेट योग अकादमीचे उद्घाटन। आयुष मंत्री श्रीपाद नाईक उद्घाटन करतलो म्हूण मंत्री पांडुरंग मडकयकारान सांगला। आयज आमचे मदीं हांगा आसा जी आमी गोवा स्टेट योगा अकादमी जी स्थापन केल्ली आसा आनीक येता त्या गुढीपाडव्याच्या मुहूर्ताक हांगाच ह्याच कला अकादमीच्या ब्लॅक बॉक्सान तेजे ह्या आमच्या गोवा स्टेट कला आमच्या गोवा स्टेट योगा अकादमीचे उद्घाटन जातलें। ह्या उद्घाटन कार्यक्रमाक केंद्रीय आयुष मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक हांगा उपस्थित आसतले। एक पिरियड जो आसा तो योगा खातीर दवरलेलो आसा स्कुलांनी, पूण खंयच तशें त्या पिरियडाचो उपयोग योगा शिकोवपा खातीर जायना। हेजें कारण खंयच्याय स्कुलांनी योगा शिकोवपा खातीर योगा ट्रेन टिचर जे आसात ते ना।
आनी त्या खातीर अशे PE टिचर किंवा टिचर्स तांकां आमी एक कोर्स दवरतले, तेंच्यांनी तो कंप्लीट केल्या नंतर त्या प्रमाणे ते स्कुलांनी हे करतले. कला चेतना वळवय आनी कला संस्कृती खात्यान मेळून 16 ते 21 मार्च मेरेन नाट्य फिल्म महोत्सव दवरला. हे तांचें 9वें वर्स. साधारण 2003 वर्सा आमी पयलो नाट्य महोत्सव घेतलो. हांगची जी मराठी नाट्य स्पर्धेंत किंवा कोंकणी नाट्य स्पर्धेंत जी पयली, दुसरी, तिसरी जी आमकां हाडपाक मेळटा ती आमी सावयवेरेच्या गांवांत व्हरप आनी ताका व्हडली स्टेज, जशी कला अकादमीची स्टेज आसा व्हडली, तेदी व्हडली स्टेज आमी तयार करता आनी तांकां प्रेजेंट करपाक लायता. हो आमचो वावर 2003तल्यान सुरू जालो. तेन्नाच्यान आमी नाट्य महोत्सव घेता. ह्या वर्सा घेता तो आमचो 9वो नाट्य महोत्सव. मदीं आमी स्पर्धाय घेतली आनी एकंदर स्वरूप केन्ना स्पर्धेचें आसतालें, केन्ना महोत्सवाचें आसतालें. कारण इतलेंच की आमच्या गोंयांत फिल्म निर्मिती जाता, पुणून असो हें आसा की आमकां प्रेक्षक मेळना. पूण प्रेक्षक पयलीं तयार करचो पडटलो. आदल्या काळार आमच्या गांवांनी पड्डे हेजेर फिल्मां दाखयताले, तातूंतल्यान आमी प्रेक्षक तयार केल्लो. पूण मदलो जो काळ आसा आमी फक्त फिल्मां निर्माण केलें, पूण प्रेक्षक निर्माण करपाक आमी कमी पडले. आनी गांवांतल्यान प्रेक्षक जर निर्माण जावपाक जाय जाल्यार ही कोंकणी फिल्मां जी जाता ती फक्त हांगा थिएटरांनी न उरता गांवांनी पळोवपाक मेळची, म्हणून आमी फिल्म महोत्सव सुरू केलो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.